ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಇದು ದುಂಬು ಬೈದೆ ಪಪ್ಪ ಮಮ್ಮಿ ಒಟ್ಟು ಮಸ್ತ್ ಟೈಮ್ ಬೈದೆ पर ಅವು ಒಂದು ನ್ಯೂ ಆತನ ಹೊಸದು ಆಯ್ನ ಬೇಕಾ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಬೈದಿನ್ तो मस्त तू मीन्स पूरा टाइम एन बत्ते विश पूरा आपण तो ಒಂದು टाइमला मम्मी पप्पा घेतून बेदर तो तू काय ते विश म्हणते आव पूरा आपण का मस्त लायक आण मस्त पूरा सर तो अध्यक्ष पूरा मस्त तो जायर और तू दू बकाऊ टाइल्स पूरा बकाऊ देवेन पूरा इत वर्क पूरा मस्त लायक आतन और तू दू